पार्लमेंटाक जे सुरक्षतेचे जे कवच आसा ती 3 टायर आसा. पयले हातूंतल्यान जर कोणी सुटलो जायत जाल्यार दुसऱ्या हातूंत सापडटा आनी दुसऱ्या हातूंतल्यान सुटलो जाल्यार तिसऱ्या हातूंत सापडटा. पूण घडलें कितें? बीजेपीच्या एका खासदारान 2 मनशांक एंट्री पास दिले आणि त्या पासाच्या आधारीत हे दोग जाण पार्लमेंटाच्या गॅलरीत वचून बसले आणि जेन्ना पार्लमेंटाचे कामकाज चालू आशिल्ले हे दोग जाण तेंच्यान उडी मारून सदनात आयले जंय खासदार आशिल्ले आनी तांणी तो बरोबर हाडिल्लो धुंवोर थंय सोडलो. भारताच्या इतिहासान असं केन्नाच घडूं ना. दुसऱ्या देशांतल्यान दहशतवादी येवन पार्लमेंटाचेर हल्लो करता ते आमी पळयले. आमच्याच देशांतले कांय विद्वांते जे स्वताक व्हडले राष्ट्रपती म्हणटात ते पार्लमेंटात येवन जे आमचे खासदार आसात तांकां आव्हान दितात. म्हाका दिसता हाचेर जेन्ना खासदारांची सुरक्षा सारकी ना तेन्ना ह्या देशाची सुरक्षा खंय पावल्या हें आमकां कळून येता. विरोधी पक्षाच्या खासदारांनी ह्या घटनेचेर भासाभास जावची सदनात म्हणून मागले. गृहमंत्र्यान हाचेर निवेदन करचें अशें म्हणून मागलें. म्हणून विरोधी पक्षाच्या खासदारांक ताणें सस्पेंड केले. घडणूक लोकशाही विरोधी जावन आसात. लोकशायेंत अशें घडपाक जायना. सदनात जर हाचेर चर्चा जायना जाल्यार खंय चर्चा जातली. म्हणून आयज सबंद देशात विरोधी पक्षान अशे प्रोटेस्ट आमी घडोवन हाडिल्ले आसात. गोंयातली गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीन फुडाकार घेवन सगळे विरोधी पक्षांक आफोणी दिला आनी आयचो प्रोटेस्ट हांगा घडोवन आयला. सुरवेक हांव मागता आमचे शिवसेनेचे प्रतिनिधी नितेश कामत हांणी आपले विचार व्यक्त करचे. छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या स्मरणार्थ हांगा हजर आशिल्ले ओपोजिशन लिडर बाब युनिया लिमांव, काँग्रेस समितीचे गोंयचे अध्यक्ष बाब अमित पाटकार, आम आदमी पक्षाचे अध्यक्ष बाब अमित पालेकर आणि हांगा विविध पक्षाचे हजर आशिल्ले पदाधिकारी आणि कार्यकर्ते आणि समोर आशिल्ले सगळे पत्रकार बंधू. 13 डिसेंबराक कितें जालें हे पूर्ण देशाक खबर आसा. म्हणून ताज्या फुडली जी भारताच्या पार्लिमेंटरी इतिहासातली काळी मालिका ही सुरू जाल्ली आसा. आणि जे म्हणजे काल एक व्हिडिओ व्हायरल जाला सगळ्या कडेन आणि बीजेपीन ताज्या खातीर प्रत्येक कडेन धरण्याचें आयोजन केलें, डेमॉन्स्ट्रेशन केलें. तांकां अजून अशें दिसता की रुलींग पार्टी तीच, ओपोजिशन पार्टी तीच जाल्ल्या भशेन ते वावरूंक लागल्या. आनीक तांकां कोणूच नाका. कारण ताणी एका व्हिडिओ खातीर म्हणजे ते म्हणटा की उपराष्ट्रपतीची मिमिक्री केली. हे कारण घेवन जे ताचे व्हडले ते भांडवल करता. आज जर खऱ्या अर्थान पळयत जाल्यार लोकशाहीची फकाणां हांणी चलयल्ली आसा. आज ते म्हणटा की उपराष्ट्रपतीची फकाणां केली, पूण ही बारीक गजाल आसा ती व्हडले करतात ते. आनी जी व्हडली गजाल आसा, जी लोकशाहीची फकाणां भाजपान चलयल्ली आसा ताजे कडेन दुर्लक्ष करता. लोकांचे जे ध्यान आसा ते विचलीत करपाचे कटकारस्थान हे भाजपान केल्लें आसा. आनी आमी जर बारीकसो भाजपाचो किंवा मोदींचो, कित्याक आज भाजपा म्हणून वयली ना,
आज उरला तो फक्त नरेंद्र मोदी जो आमचो पंतप्रधान आसा ताजी सत्ता आसा. भाजपाची सत्ता न्ही, म्हाका खंयच भाजपाची म्हणून सत्ता दिसना. फक्त एका मनशा कडेन ताणी पूर्ण पक्ष जो आसा तो ताच्या दावणीक बांदिल्लो आसा. आणि अशी ही जर ताजी मोडस ऑपरेंडी आमी जर पळयत जाल्यार 1933 जर्मनीक हिटलरान कितें केल्लें ताजी पुनरावृत्ती जाता अशें म्हाका दिसता. कारण थंय अशेंच जाल्लें की पार्लमेंटाक जर्मनीच्या पार्लमेंटाक असोच उजो लायिल्लो. ती तारीख आशिल्ली 27 फेब्रुवारी 1933 आणि 28 फेब्रुवारी 1933 ताणें जितले ओपोजिशनाचे खासदार आशिल्ले तातूंतल्या 80 खासदारांक बंदिस्त केलो आनी भितर उडयलो आणि लोकशाही पांया सकयल तुडवून उडयली. अशें आज जर पळयत जाल्यार भारतान ताजी पुनरावृत्ती जाता काय कितें अशें चित्र दिसता. कारण आज जर पळयत आज ताणी तो विशय काढला की उपराष्ट्रपतीची थट्टा केली, भायर ताणी फकाणां केली, राहुल गांधीन ताचो चित्रीकरण केलें म्हणून ताणी जे बॉब मारपाक सुरवात केल्या ते जर पळयत जाल्यार म्हाका आश्चर्य दिसचें ना की थोड्या दिसांनी ते सगळे जितले खासदार आसा तांकां बंदिस्त करूंक शकता. आणि जशें हिटलरान त्या टायमार केल्लें 1933 की ताणें ताज्या उपरांत 28 फेब्रुवारीक ताणें बिलां पास करूंक लागिल्लो तो आणि ताणें प्रेसाचेर बंदी हाडली, व्यक्ती स्वातंत्र्याचेर प्रत्येक गोष्टीचेर ताणें तेन्ना बंदी हाडिल्ली, उलोवपा कडेन बंदी हाडिल्ली, ओपोजिशन म्हणून एकूय ताणें दवरिल्लो नाशिल्लो आणि ताजी पुनरावृत्ती आज जातना दिसता. म्हणून हो जो लोकशाहीचो खून करपाची प्रथा भाजपान चालू केला ताचो निशेध करपा खातीर सगळे पक्ष हांगा जमिल्ले आसा. जितले ओपोजिशन पक्ष जे एकठांय आसा, जे इंडिये बरोबर आसा, ते सगळे पक्ष हांगा सामील जाल्ले आसा हे निशेध हांगा जाहीर करपा खातीर. कारण अशी लोकशाहीचो खून आमी करूंक दिवचे ना. कारण हो सर्रास चालू जाल्लो आसा, ही ताची नांदी आसा. आणि आमी जर पळयत जाल्यार 2021 नोव्हेंबरान सुद्दां आमची तातूंतली खासदार आशिल्ली प्रियंका चतुर्वेदी तिकाय अशाच प्रकारे निलंबीत केल्लो. तेन्नाय 5 खासदारांक निलंबीत केल्ले आणि आता हे मास सस्पेन्शन चालू केल्लें आसा जाचो आमी सगळे निशेध करता. आणि म्हजो शिवसेनातर्फे निशेध व्यक्त करून हांव म्हजे 2 उतरां सोंपयता आणि सगळ्यांचो निरोप घेता. धन्यवाद. देव बरें करूं. आता हांव मागतां टीएमसीचे प्रतिनिधी तनुज अडवपालकर आणि आपले विचार. नमस्कार. नरेंद्र मोदीजी म्हण सगळे हांगा उपस्थित असल्यांचे पत्रकार बांधवांचे धन्यवाद म्हणटा. हांव पयलीं तो पळय जोला घेवन आयला. जोला लेके जायगा म्हणटा पळय ताणें लोकांच्या हातून जोला दिल्लो आसा. एक म्हळ्यार आयज इंडिया एलायन्स म्हणून जे सगळे पार्टी पक्ष एकी कडेन आयिल्ले आसा तांचो एकमेव विचार तो म्हळ्यार कितें, हो देश फुडें वचचो, हो देश कॅपिटलिस्ट आसा तांच्या बोल्सान उरचो न्हय, ह्या देशान डेव्हलपमेंट जावचें. मोदी म्हणटा मोदी की गॅरंटी. आज पर्यंत तांच्यांनी गॅरंटी दिल्ले कितें जाल्लें आसा, कंप्लीट केला ताणें. ताणें कितें जें म्हणिल्लें आसा तें आज पर्यंत कितेंच जावना. आनी आतां जेन्ना इलेक्शन लागीं पावता ऑपोजिशन जितले लोक आसा म्हणजे खासदार आसा तांचेर दडपण हाडपाचो प्रयत्न करता. कारण स्पश्ट आसा मोदी आनी भारतीय जनता पार्टी संपूर्ण देशभर भियाल्यात. कारण तांकां खबर आसा की जरी ते बाकीच्या स्टेटीन जर सत्तेर आयल्या जाल्यार तांचो वोट शेअर कमी जाल्लो आसा. आनी लोकांनी कित्याक उलोवचें न्ही, कारण 15 लाख कोटी तुम्ही कॉर्पोरेट हाऊसांचे वेव ऑफ करता. तुमच्या बोल्सांतलो पयसो, गरीब जनतेचो पयसो जे कबाड कश्ट करून बँकेन घालतात, कचरो उखलून ते पयशे हे तुगेले कचरो विकून ते 4 पैसे करतात आनी ते बँकेन घालता. कित्याक तर आपल्या भुरग्यांच्या फ्युचरा खातीर. आनी आज ह्या फ्युचराचेर जर कोण पांय घालता जाल्यार नरेंद्र मोदी सरकार, भारतीय जनता पार्टीचे सरकार संपूर्ण देशभर ह्या देशाक सोंपोवपाक आयिल्ले आसा. ते सगळ्या लोकांनी लक्षात घेवपाची गरज आसा. इंडिया एलायन्स म्हणून आमी भिवन सगळे एके कडेन येवना, तर हे लोकांची मनशां, लोकांच्या मनान जें कितें आसा पळय ते आयकून हे सगळे जे पॉलिटिकल पार्टी आसा ते आतां एकत्र आयिल्ले आसा, लोकांच्या हाकेक एके कडेन आयिल्ले आसा. आनी हे लक्षांत दवरा
की हे भारतीय जनता पार्टीचे मोदी सरकार हाजें पतन सुरवात जाल्ली आसा. धन्यवाद. देव बरें करूं. आता हांव मागतां आम आदमी पार्टीचे अध्यक्ष अमित पालेकर आणि आपले उलोवप केलें. डेमोक्रेसी सोंपोवपाचो प्रयत्न चलयला भारतीय जनता पार्टीने सस्पेन्शन करून 97 एमपींक सस्पेन्शन केला. काल आमी एक गोष्ट पळयल्या, साक्षी मलिक सेड शी इज रिटायरिंग फ्रॉम रेसलिंग. जेन्ना ह्या विशयाचेर उलोवपाचें जालें तेन्ना भायर काडले, मणिपुराचेर उलोवपाचें जालें तेन्ना भायर काडले. काल 3 बिलां आज पास जाल्या, CRPC अमेंडमेंट, IPC अमेंडमेंट आनी एविडन्स एक्ट अमेंडमेंट. हो गंभीर विशय आसा. हो जो विशय आशिल्लो ह्या विशयाचेर भाश्य जावपाक जाय आशिल्लें, ह्या विशयाचेर डिस्कशन जावपाक आशिल्लें, पूण अशी इम्पॉर्टंट बिलां जेन्ना येता त्या वेळार कसल्या ना कसल्या कारणाक लागून सस्पेन्शन करता. सुप्रिया सुळे सारक्या एक लिडराक जेन्ना सस्पेंड करता, शशी थरूर सारक्या लिडराक सस्पेन्शन करता, तेन्ना ज्या एमपीनी गाळी मारल्यो, एका विशिश्ट धर्माच्या मनशाक वेगवेगळ्या तरेन कितें कितें उद्देशून म्हळें, त्या मनशाक सस्पेंड करना. पण प्रत्येक जो ओपोजिशन लिडर्स आसा, जे ओपोजिशन एमपीज आसा, तांकां पार्लमेंटांतल्यान सस्पेंड करता फक्त प्रश्न विचारता म्हणून. ब्रीच जाली, सेक्युरिटी ब्रीच जाली, 5 फोल्ड सेक्युरिटी आसा भितर सरपाक पार्लमेंटांत. अशा वेळार ते फ्लेअर पावले कशे भितर, हाजेर अमित शाह कांय उलयना, हाजेर भारतीय जनता पार्टी कांय उलयना. पण जेन्ना प्रश्न केलो गेलो ह्या विशयाचेर की हाजेर भाश्य जावचें, कित्याक जालें, ही सेक्युरिटी, इज इट नॉट सेक्युरिटी ऑफ प्रायम मिनिस्टर, इज इट नॉट सेक्युरिटी ऑफ देयर कॅबिनेट मिनिस्टर, इट इज सेक्युरिटी ऑफ आवर नेशन्स प्रायड. इट वॉज द बिगेस्ट क्वेश्चन. सेक्युरिटी जी ब्रीच जाली, दॅट पुट इंडिया टू शेम. द बिगेस्ट टेम्पल ऑफ डेमोक्रेसी वॉज अंडर थ्रेट. अशा वेळार जर प्रश्न विचारूंक गेले जाल्यार भारतीय जनता पार्टीक लज कित्याक दिसता, भारतीय जनता पार्टी एमपींक भायर कित्याक काडटा, हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. आनी तातूंतल्यान एक गोश्ट आमकां दिसून येता की कितें तरी वेगळें करपाचें आसता आनी इलेक्शन लागीं पावल्या उपरांत कॉन्ट्रोवर्सी क्रिएट करपाची आसता, म्हणून काय ही कॉन्ट्रोवर्सी तांणी स्वताहून क्रिएट केली हें दिसून येता. तेन्ना आमचोय भारतीय जनता पार्टीक प्रश्न आसा फ्रॉम इंडिया अलायन्स. यू आर फियरिंग अस, you are fearing every opposition leader, you are fearing that you are losing grounds in 2024, and that is why you are doing this, just to put a scare among all the India alliance. Nothing is going to happen. We are here together, we are going to be together, and we are going to be together for future of India, and that is why we have named ourselves India. Jai Hind. देव बरें करूं. आता हांव मागतां NCPचे अध्यक्ष प्रद्युत डिसोजा आणि आपले उलोवप करचें. आयज आमी सगळे हांगा हाजीर आसा, तो म्हळ्यार ओपोजिशन पार्टीज. हे दाखोवन दिता ह्या पवित्र लोकांचेर आयज आमी सगळे एकठांय जाले. आनी एकठांय जावपाचो एक हेतू म्हणटा तो एकूच, कित्याक जेन्ना पार्लमेंट जावं, असेंब्ली जावं, कितेंय जावं, हिंगा म्हणटा ती हुकूमशाही चलना. जो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जे कोण आहा ताका सगळ्यांक सेम रायट आसा. हे कित्याक आमी हिंगा 2 पार्टी MLA आसले, मिनिस्टर आसले, पूण हे भशेन हुकूमशाही चलची ह्या खंयच्याय हितून बरयलेलें ना. ओपोजिशनाक म्हणटा ते एक रायट आहा झगडपाचें, आनी ओपोजिशन जरी तो झगडना, ओपोजिशन तो लोकां खातीर तर कितेंय तर एक जस्टीस मागना जाल्यार ताका ओपोजिशन म्हणना. पूण जेन्ना मनीस जो गव्हर्मेंट रुलिंगान आसता ताका जाय ते चिंतप जाता. आयज ह्या पार्लमेंटान आयज तर एका भायर दवरल्या जाल्यार हे कितें दाखयता म्हणजे जो पार्लमेंट ताच्याच ताब्यान जावप, ताका हुकूमशाही करपाक जायी. आनी जेन्ना ही हुकूमशाही केन्ना जातली, जेन्ना सस्पेंड केले, भायर दवरले, उलोवपाचें बंद केलें, आनी कोणाक तर हे भाशेन तर केलो जाल्यार तेन्नाच म्हणटा तो कित्याक तांकां जाय तें करूंक मेवतलें. आयज एक ओपोजिशनान एक बरो म्हणटा तो एक घेयला, सगळे ओपोजिशन एकठांय जाल्या, जेचे आयज आमी हिंगा एकठांय जाल्या जेन्ना हो इशूआचेर, तशें आयज ओपोजिशनान दाखयलां की वी आर व्हेरी स्ट्रॉंग. आनी इंडिया अलायन्स म्हणटा ते हेजेर कोवता आयज, कित्याक जो हुकूमशाही जी आयज चल्ल्या, हुकूमशाही हे तर ओपोजिशनाक तर हे भाशेन करता जाल्यार चुकीचें.
ह्या हुंयच्याय ह्या बुकान बरयलेलें ना. हे भाशेन कोणें तर रायट कोणें हुकुमशाही करपा जाता जाल्यार पॉलिटिकली, पूण आयज आख्ख्या इंडियेन आख्ख्या गोंयान आयज दाखोवन दिलें जो रुलींग जो गव्हर्मेंट आहा बिलो ऑपोजिशनाक. आनी बिलो असो न्हू, बिला असो की आयज इंडिया एलायन जालो म्हण बिला. हांव सदांच काँग्रेसाक देखून हांव दुसऱ्या पार्टीक सांगता, जरी तर आमी सगळे तर एकठांय जायत आनी सगळे जरी तर बराबर आसत जाल्यार रुलींग भितरच ऑपोजिशनाक आयज गोंयांत तशें चलता, हे भाशेन चलता. पूण आमी म्हणटा ते ऑपोजिशन एकठांय रावपाची गरज आनी दाखोवपाची गरज. ही सगळे कामाक हुकुमशाही चल्ल्या. आयज तुमी म्हाका दाखया पार्लमेंटान जे रुलिंगान आहा दुसऱ्या हेजे फकाणां करता. फकाणां करपाक कोणाचो रायट ना, कोणाकूय कोणाचेर एगेज उलपाचो रायट ना. सगळे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जो लोक तांकां जर जिखोवन दिता ओ जे MLAs वो जिखोवन दिता जाल्यार हें दाखोवन दिता ताका कोणें तरी इलेक्ट केलेलो आहा. आनी हो जो रायट आयज ह्या सेंट्रल गव्हर्मेंटान ह्या ऑपोजिशनाक सस्पेंड जर केल्या जाल्यार ही व्हडली चूक. हे भाशेन जावपाक जायना. आनी हें म्हणटा हांव लास्ट म्हाजे 2 उतरां बंद करचे पयलीं. ऑपोजिशन म्हणटा ते स्ट्रॉंगली आसपाक जाय. ऑपोजिशन जेन्ना असो इश्यू जाला तेन्नाच न्हू, जेन्ना ऑपोजिशन अशें आसूंक जाय दाखोवपाक जाय केन्ना आमी एक एक पाटी इलेक्शन येयले केन्ना ऑपोजिशन सगळे एकठांय येयना, सायडीक रावता. दॅट इज कॉल्ड द डिविजन. हे डिविजन म्हणटा ते आमचे हितून चलता. ह्यो गव्हर्मेंट म्हणटा तो डिवायड अँड रूल हे भाशेनूच चलता. ताका लागून आयज जे युनिटी आयज आमची जाल्या वो बराबर आहा. आमी तो हेका सांगले काँग्रेसाचो प्रेसिडेंट ऑल द पार्टी वी हॅव टू सीट टुगेदर बसपाचे बराबर आनी एक सारके प्रॉपर डिसिजन घेवपा जाय. पूण आयज आमी ह्या लोकांचेर उबे आहा जाल्यार जे जे आयज आमच्या MLA हेका MP सस्पेंड केल्या हेजेर आयज आमी हो इश्यू आमी गोंयान घेयला आनी हेच्या मुखार आमी झगडत रावतले. सपोज जर कितेंय आनीक देखून कितें जालें जाल्यार वी वील बी विथ देम. देव बरें करूं. तुझे बाप आता म्हाका काँग्रेस पक्षाचे आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरा आणि आपले विचार व्यक्त करचे. Good afternoon to everyone. Thank you for coming here, and we are all standing together to see history unfolding once again. तुमकां याद आसतलें, during the time of Nazis history, there was a fire in the Reichstag. That fire, nobody knew the cause of it, but the fire was being attributed by the Nazi party, taking advantage of the situation on the opposition and creating that situation. They took charge and control of the German parliament and started arresting members of the opposition. Daytime, midnight arrests and incarceration of the opposition to get a smooth way so that they could come into power and rule without any opposition. After that, you will see history in Germany by which they changed the laws, and then when people approached the judiciary, everything was in accordance with law. Therefore, now what happens in India? After they have worshipped Adolf Hitler, after they've considered Adolf Hitler as their idol, we see a repetition of events unfolding in parliament, a major breach of security which affects the highest temple of democracy of our nation. The minimum thing which would have been expected is the Home Minister to make a statement or the Prime Minister to make a statement. When our members of parliament from the opposition make a demand for such a statement, instead of complying with it or even fixing a date for such a statement, our people are bundled and taken out. What about the man who has given passes to these people to enter, who belongs to their own party? No action against him. He is in parliament and our people are out who are just asking for a statement. About 142 MPs have been pushed out
And you see what happens thereafter. They bring in amendments to the criminal legislations, the CRPC, the IPC, and the Evidence Act. And draconian provisions have been brought in by the back door. I will give you one example. Right now, the police have 15 days for keeping you in police custody, and thereafter 90 days in judicial custody. And if a charge sheet is not filed within that time, you have to be released on bail. That is called default bail. By the back door, they have introduced 90 days in police custody. UAPA provisions, which are very strict on account of terrorism, you have brought in those provisions in the penal code, and now you will be arrested as if like an ordinary citizen without those precautions of the law. This is why I say, compare history, compare today, and you will see what is being done is a murder of democracy. The BJP government does not believe in democracy. They use democracy as a tool to blow the trumpet to ascend in power. They use democracy to shout that they are with the people, but this is completely misleading the people. And I think there are dark days coming ahead. This is, according to me, an unwritten emergency which we can see. And I am only saying that we all need to stand together to ensure that these dark and evil days don't come again. I will hope not to have a repetition of Hitler's days of those days in Germany. And I'm asking everyone, not just the political parties, don't forget, we all get elected because of the people's power. And if the people speak in one voice, we can unroot these fascist elements, these undemocratic elements, and these corrupt characters out of the scene of democracy. Thank you very much. देव बरें करूं. आता हांव मागतां विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव आनी आपले विचार मांडचे. हांगा आशिल्ले आमचे गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे अध्यक्ष बाब अमित पाटकर, आम आदमी पार्टीचे अध्यक्ष बाब अमित पालेकर, आमचे आदले मंत्री आणि एनसीपीचे प्रेसिडेंट बाब जुझे फिलिप, टीएमसीचे बाब अडवापालकर, दुसरे आमचे शिवसेनाचे गितेश कामत आणि हांगा आशिल्ले सगळे गोंयकार, म्हज्या मोगाळ भावंडो भयणीलो आपुरबायच्या भुरग्यांनो, सगळ्यांनी म्हाका दिसता उलयले आनी टुडे वी आर ऑल गॅदर्ड हियर. आमी सगळे एकठांय जाल्यार टू प्रोटेस्ट अगेन्स्ट दीस डिक्टेटोरियल अप्रोच ऑफ द सेंट्रल गव्हर्मेंट. जेन्ना आज जोड जोड 143 MPs सस्पेंड केले. ऑन what was the basis of them being suspended? It is their right to question the government. It is their right as a medium to take the speaker into confidence and question the government. Jenna itli moti breach zada security where two people enter the parliament and the passes were issued by a BJP MP. Why was this security breached? ये जे प्रश्न आज जेन्ना ऑपोजिशनाचे सगळे MP they wanted a statement from the prime minister or from the home minister. पूण ही हुकुमशाही आणि दादागिरी म्हाका दिसता देशांत पयलेच फावटी इतले खासदार सस्पेंड केले. They were fighting for their rights and it is shameful and this shows the dictatorial approach of this government. Dr. Kalusan जे सांगला, they brought in laws pertaining to several sections pertaining to IPC, pertaining to criminal offences, and these had to be debated. But यांका debate करपाची यांका एक पद्धत त्यांका नाका. All the MPs wanted was a statement from the Prime Minister and the Home Minister on why was the security breach. कालच्या दिसाक आमच्या लीडर बाब राहुल गांधीची effigy some of these BJP leaders burned. You all might burn his effigy, but
his values that he stands for truth आणि जे कम्युनल हार्मनी दवरपाक आमच्या देशान तो जो भोंवता, you all can't take that away from him. The sacrifice is done by him and his family. आज आमचे जे मोस्ट सिनियर MLA आशिल्ले बाब प्रताप सिंग राणे, I believe that he has also given a statement that you cannot silence the voices of the opposition. ही हत्या जाल्या, ही हुकुमशाही, ही दादागिरी आमकां विधानसभेंतूय दिसता. कित्याक जेन्ना हे डिस्क्वॉलिफिकेशन पेटिशन आज जोड जोड 1 वर्स जालें, कांयच डिसिजन स्पीकर दिना ऑन द डिस्क्वॉलिफिकेशन पेटिशन ऑफ द 8 डिफेक्टर्स. एंड इट हेज बीन सीन हे जे approach जो स्पीकराचो in the states ruled in the BJP, their approach of this dictatorship, they are acting at the behest of their party leadership in Delhi. So we condemn this. आज दुबावना जे आप दुसऱ्या फिल्पान सांगिला की सगळ्यांनी आमी एकठांय रावपाक जाय. पार्टीच्या प्रेसिडेंटान म्हाका दिसता सगळे पार्टीच्या ऑपोजिशन आहाय तांकां सगळ्यांक एक मेसेज पावयल्ली की आमी एकठांय जाताय म्हणून. आनी आज हांव देव बरें करूं म्हणटा, सगळे एज वन ऑपोजिशन अंडर द बॅनर ऑफ इंडिया अलायन्स वी वील फायट. इट इज all of us have to realize that united we stand, divided we fall. कित्याक आज ज्या पद्दतीन जी हुकुमशाही हो सरकार चलयता डिवायड करपाक लोकांचे पळोवंक ना. यू लूक फॉर इन्स्टन्स सानबन हे स्क्रॅप करचे म्हणून आमी क्लियर कट स्टँड घेतलेलो. आनी जेन्ना आज कोविडाच्यो इतल्यो केस रायज जाता, कालच्या दिसाक देर आर रिपोर्ट्स अबाउट 19 or 20 cases of COVID of the new variant. आणि जेन्ना लाखांनी लोक थिंगा एकठांय जातलो जाल्यार गोवा विल बी द हॉटस्पॉट फॉर कोविड. आणि आर वी प्रिपेर्ड विथ सो मच ऑफ लोड. जेन्ना हजारांनी आमचे जे कोविडाच्या वेळार इतले आमगेले गरीब लोक हांकां देवर इन यंग चिल्ड्रन एंड जे पेशंट आसले कोमॉर्बिडिटीचे तांकां एक अन्याय जाल्लो. आज जेन्ना हे सनबर्न जातले त्या वेळार लाखांनी लोक थिंगा एकठांय जातले. एंड फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड पीपल वील कम दे. सिंगापोर इज अ हॉटस्पॉट, केरला इज बिकमिंग एन हॉटस्पॉट, बट विथ प्रिकॉशन्स टेकन. फॉर इन्स्टन्स कर्नाटका गव्हर्मेंटान प्रिकॉशन गेले. आय बिलीव दिस गव्हर्मेंट इज नॉट सिरियस. The central government is also not serious. They are playing with the lives of the people. And today we condemn जे ऑपोजिशनाक डिवायड करपाक, सायलन्स करपाक पयलेच फावटी हिस्ट्रीन हे जे केंद्र सरकारान केला हेजो निशेध करपाक आमी हिंगा गेले. आमचे जे ऑपोजिशनाचे प्रश्न आहाय जे आमी एकठांय जावन एक जावन आमी सगळे हे गोंयकारा पासत मुखार आमी हे प्रश्न मांडटले. आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक, कित्याक तुमी हिंगा सगळे पार्टीचे हाजीर जाले, थोडे पावूंक ना. ते म्हाका दिसता बाब आमचे पार्टीचे प्रेसिडेंट उलयतले तेजेर. वी गेव अ कॉल टू ऑल दी ऑपोजिशन पार्टी. देव बरें करूं. देव बरें करूं तुजे बाब. आता म्हाका काँग्रेस पक्षाचे अध्यक्ष बाब अमित पाटकर आनी आपले उलोवप करचे. पयल्या सुवातेर हांव सगळे आज हांगा हाजीर आशिल्ले आमचो बाब गोंय विधानसभेचो विरोधी पक्ष फुडारी बाब युरी आलेमांव, तशेंच आम आदमी पार्टीचे अध्यक्ष बाब ॲडव्होकेट अमित पालेकर, आमचे NCP चे अध्यक्ष आणि आदले मंत्री बाब सुजय फिलीप, तशेंच शिवसेना फॅक्शनाचे अध्यक्ष आमचे बाब गितेश कामत आणि TMC तृणमूल काँग्रेसाचे आमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह बाब अडवलपालकर, कन्नोज अडवलपालकर, आणि आमचे दुसरे मित्र बाब विजय सरदेसाय. आणि ते आज गोंयांत ना, काल हांव तांचे कडेन उलयल्लो पूण तांणी एक्सटेंडेड सपोर्ट आमकां दिला. आज मुद्दो तानाशाहीचो. ज्या पद्दतीन हे भ्रश जुमला पार्टीचे सरकार आणि नरेंद्र मोदी लोकांचो आवाज दामपाचो प्रयत्न करतात, ते गेल्ल्या आठवड्याक आमी पळयलें की कशा पद्दतीन तांणी 142
खासदार दोनूय लोकसभेचे आणि राज्यसभेचे हांकां सस्पेंड केले आणि सस्पेंड करपाचें कारण कितें की ब्रीच ऑफ सेक्युरिटी जी जाली पार्लमेंटान जे बाब विरोधी पक्ष फुडाऱ्यान सांगले की तांच्याच एका खासदारान जे पासीस दिल्ले तो मनीस भितर आयलो गॅलरींतल्यान उडी मारली आणि थंय एक हॉस्टेज अशें सिच्युएशन तयार जालें सो ताजेर सगळ्या खासदारांनी सांगले की होम मिनिस्टर आणि प्रधानमंत्र्यान ताजेर उलोवचें पूण हे दोगूय जाण पार्लमेंटान उलयले ना उलटे जालें कितें की जे खासदारांनी जे डिमांड केलो की तांणी उलोवचें तांकांच सस्पेंड करून उडयले सो खंय तरी आज मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी चल्ल्या खंय तरी आज लोकांचो आवाज दामपाचो प्रयत्न चल्ला एकूच हांव ह्या सरकाराक चेतावणी दिवपाक सोदतां की तुमी कितले जरी प्रयत्न केले लोकांचो आवाज दामपाचो प्रयत्न केले खासदारांक सस्पेंड केले आमचे लिडर श्री राहुल गांधीन जेन्ना अडानीचो जेन्ना इशू काडिल्लो मोदानीचे जेन्ना रिलेशन विचारिल्ले तेन्ना इल्लिगल पद्दतीन 24 तासां भितर ताका खासदार म्हणून तांणी काडून उडयल्लो पूण परत ताका कोर्टान रिस्टेट केलो सो आज हे माहोल राज्यान तशेंच देशान म्हाका दिसता लोकांचो आवाज दामपाचो प्रयत्न जावन आसा आज हांव मना काळजांतल्यान आमचे सगळे इंडिया अलायन्साचे जे पार्टनर आसात जे आज हांगा सगळे हाजीर जाल्यात आज आमी ह्या सरकाराचो निशेध करपाक आज आमी हांगा आयल्यात की जे इल्लिगल पद्दतीन जे ओपोजिशनाचो आवाज दामपाचो प्रयत्न जो पार्लमेंटान जालो वी कंडेम द एक्ट ऑफ दीस बीजेपी आणि काल जी सामकी म्हणल्यार ताका उतरां सुद्दां येना म्हाका म्हणपाक की काल कशा पद्दतीन ह्या भ्रष्ट जुमला पार्टीच्या सरकाराच्या 2 मंत्र्यांनी आमचो लिडर श्री राहुल गांधीचो इफिजी जो जळयलो वी कंडेम दॅट एक्ट ऑफ बीजेपी म्हाका दिसता राहुल गांधीक थंय भितर हाडपाची गरजूच नाशिल्ली कित्याक राहुल गांधी जेन्ना पार्लमेंटान एमपींक जेन्ना सस्पेंड केल्ले ते सगळे 150 MP भायर आशिल्ले तेन्ना ताणें कोणाचो एकट्याचो व्हिडिओ काडलो आनी इज ऑन रिकॉर्ड ताणें मिडियाक सुद्दां सांगला की तो व्हिडिओ इज इन माय फोन पूण अशे तरी बीजेपीक आमचे पार्टी आमचे लिडरांची इमेज टार्निश करप हेच तांचे टार्गेट आज जे लोकांचे जे खरे मुद्दे आसात जे आज सगळे ओपोजिशन पार्टी जेन्ना पार्लमेंटान काडटात तेन्ना तांचो आवाज दामप तांकां कशें तरी सस्पेंड करप हो एक प्रयत्न चल्ला येता त्या 2024च्या लोकसभेच्या इलेक्शनाक आयज इंडिया आघाडी हे भ्रष्ट जुमला पार्टीच्या सरकाराक ह्या देशांतल्यान भायर धांवडावन घालतले देव बरें करूं लोकशाही नष्ट करपाचो बीजेपीन कितलोय प्रयत्न केलो तरी पंडित जवाहरलाल नेहरू